मॉन्सूनान आगमना वेळार नेटाची सलामी दिवन जीण विस्कळीत केली. आयतारा सांजे उपरांत पावसान मातसो विसव घेतिल्लो तरी फुडले 2 दीस ताचो नेट वाडटलो असो हवामान खात्याचो अदमास आसा. हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केला. दक्षिण गुजरात दर्यादेग सावन केरळ दर्यादेग मेरेन उण्या दाबाचो पट्टो आशिल्ल्यान पावसाचो नेट वाडटलो. अदमासा परस गोंयांत मॉन्सून उसरा पाविल्लो आसलो तरी ताणें नेटाची सलामी दिल्या. गोंयांत 10 जूनाक सरासरी 17 मिलीमिटर, 11 जूनाक सरासरी 64 मिलीमिटर जाल्यार 12 जूनाक सरासरी 69.6 मिलीमिटर पावसाची नोंद जाल्या. जूनांत आतां मेरेन 7 इंच पावसाची नोंद जाल्या. फाटल्या 24 वरां पणजे 127 मिलीमिटर पावसाची नोंद जाल्या. पणजे परस मुरगांवां सगळ्यांत चड 180.8 मिलीमिटर पावसाची नोंद जाल्या. लेकिन जो वार्निंग्स है, फोरकास्ट है, बेस्ड ऑन लेटेस्ट ऑब्जर्वेशंस और न्यूमेरिकल वेदर प्रेडिक्शन मॉडल के ऊपर है और मानसून सिस्टम की इंटेंसिटी और वीकनिंग के भी ऊपर वो डिपेंडेंट है. इसलिए please be regularly updated with the warnings in coming this days, coming 2-3 days. और रेनफॉल के साथ साथ शॉर्ट इंटेंस स्पेल्स और आइसोलेटेड जगह पे wind speeds gusting to even 40 kilometres per hour possible है. और already very heavy rainfall realised हुआ है और इसके कारण there are some impacts possible. तो उसको मद्देनज़र 12th और 13th को ऑरेंज कलर वेदर वार्निंग IMD ने इश्यू किया है गोवा के दोनों डिस्ट्रिक्ट के लिए. उसके साथ ही warnings are there for fisherman. Fisherman are requested not to venture into sea for 5 days starting from 12 June, क्योंकि wind speed 40 to 50 gusting to around 60 kilometre per hour भी हो सकता है आने वाली 5 दिनों में.